देव बरो दीस मागता तुमकां सुमेस्तांक मोगाचनो आज भगवंत त्रिंदादीचें फेस्त आमी आचरण करता. भगवंत त्रिंदादें आमचो एकवटू बोवुर्तो जावन आसा. विधिनियम पुस्तकांत अवस्वर 4:30 आनी 9 देवाचें उतर आमकां सांगता सर्वेस्पोर जावन आसा देव जसो वयर सर्गार तसो सकला पृथ्वीर आनी ताचे भायर हेर कोणूच देव ना. हो आमचो त्रिएक देव बोवडतो बाप पूत आनी पवित्र आत्मो ह्या वर्त्या देवा थंय आमचो एकवट आमी पासारया. हो एक वराचो वेळ त्या देवाचो आमी करसिया. तेच त्रिएक देवाक आमी मान कन आराधन कन गावया गीत सर्वेस्परा देवा क्रिस्ता सुमया जेजू पवित्र पाराक्लिता सदां वंदन तुका. आमच्या दैवी गायना बुकांत O10 पेज 192. O10 पेज 192. सर्वेस्पोरा बापा सर्वेस्पोरा बापा सर्वेस्पोरा बापा रसनारा सर्वेस्पोरा बापा सर्वेस्पोरा बापा सर्वेस्पोरा बापा रसनारा सर्वेस्पोरा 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 सदा वंदन तुका सर्वेस्पोरा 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 सदा वंदन तुका. Somia Jesus, Christa somia Jesus, Christa somia Jesus sarvondara, Christa somia Jesus, Christa somia Jesus, Christa somia Jesus sarvondara, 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 sarvondara sada vandan tuka, sarvondara, sarvondara, sarvondara sada vandan tuka. Paraklita, Povit Paraklita, Povit Paraklita Buzvondara, Povit Paraklita, Povit Paraklita, Povit Paraklita Buzvondara, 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 Buzvondara sada vandan tuka, Buzvondara, Buzvondara, Buzvondara sada vandan tuka. एक देव आमचो वरतो देव एक देव ते एक सण सदा एकवटान जियोंचो तो त्या एक देवा थंय आमचो एकवट बोवुर्तो आनी अपुर्बायेचो तो जावन आसा. सदांच आमी सांगाता मेळटना
त्या एक देवाक आमी नमान आनी आराधन करता आसतना तसो एकवट आमचे थंय आसा जाता देवा थंय आनी एकामेका थंय, कित्याक तोच तरी एक देव आमकां ताच्या कृपेन भरता, ताच्या मोगान आमकां भरता. आमी ताका चड आनी चड वळखतना, ताका चड आनी चड लागीं सरतना, ताका चड आनी चड आमी नमान करतना तसो देव आमकां ताची बरी करता. त्या तरी एक देवाक, मोगा सागोराक, त्या कृपेच्या देवाक, भोवर्थ्य देवाक आमी आज भोवर्थ्या रितीन आराधन करया. त्या पवित्र त्रिंददीचें फेस्त आमी आचरण करचे आयच्या दिसा ताका आमी नांवाडया, ताका आमी दिनवासया, तो आमचो देव म्हणून आमी वळखुया. देवा मोगा सागोरा, त्रिएक देवा सदां वंदन तुका. देवा मोगा सागोरा, देवा मोगा सागोरा, मोगा सागोरा त्रिएक देवा, देवा मोगा सागोरा, देवा मोगा सागोरा, मोगा सागोरा त्रिएक देवा, त्रिएक देवा, त्रिएक देवा, त्रिएक देवा सदा वंदन तुका. त्रिएक देवा, त्रिएक देवा, त्रिएक देवा सदा वंदन तुका. सर्वेस्परा, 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 सर्वेस्परा सदा वंदन तुका. सर्वोंदरा, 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 सर्वोंदरा सदा वंदन तुका. उजवोंदरा, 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 उजवोंदरा सदा वंदन तुका. त्रिएक देवा, त्रिएक देवा, त्रिएक देवा, त्रिएक देवा सदा वंदन तुका. हालेलुया, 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 हाले हालेलुया, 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 हाले हालेलुया, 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 हाले हालेलुया, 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 त्रिएका देवा, वर्त्या देवा, सर्वपदवेदना, भौमगाळ आणि दयाळ देवा, आमची सवय सदा काळाशी, आमची सवयींची आज आमकां सनदा हाडल्या, तुका मान करूंक आराधन करूंक, तुका वळखूंक आमकां फोव केल्ल्या देवा. हालेलुया, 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 आराधन तुका, नमान तुका. We praise you, we worship you, adore you, Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. मगाळ भाव बहिणीनो, त्रिएक देवा समोर आमी आसां. बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो आमचो वर्तो देव आज आमकां सांगाता हाडलेलो ह्या पवित्र दिसा, भगवान त्रिंददीच्या फेस्ता दिसा. भोवर्थ्या देवाक, त्रिएका देवाक, बापाक, पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आमी आज वळखतना, मान करतना, ताका आराधन करता आसतना थोडो वेळ ताका आमी स्तुती करया. किर्तन 140:7 पयली वोळ देवाचें उतर म्हणटा, हालेलुया, सर्वेस्पराची स्तुती करा. आमच्या देवाक किर्तनां गावची कितलें बरें, ताची स्तुती करची कितलें सोबीत.
वय मुगाळ भावानो आनी भयणीनो आमच्या देवा किर्तनां गावची भोव बरें ताची स्तुती करची भोव सोबीत जावन आसा कित्याक तो आमचो देव आमी ताची परजा आमी ताची भुरगीं जावन आसा देखून ताच्या भुरग्यांनी ताका अर्घां दिता आसतना ताका खुशी जाता ताका अर्घां दिवचें म्हळ्यार देवाक अर्घां दिवचीं म्हळ्यार बापाक पुताक आनी पवित्र आत्म्याक तो आमचो बाप म्हणून आमी वळखोवचें तो आमचो सुमी सोडवणदार म्हणून आमी वळखोवचें तो आमचो पवित्र आत्मो मजतदार देव म्हणून आमी वळखोवचें तितलें मात्र न्ही देवाक आमचे ताळे आयकूंक जाय ताणें आमकां भोव अपुरबायेन रचल्यान पोसल्यान सांबाळल्यान जायतीं देणी दिल्यान आनी हो एकवट ताचें तें आसा केला तरी एक देवा थंय आनी सगळें ताणें केलां ताणें दिलां म्हणून वळखोवचें आनी ताका अर्घां दिता आसतना तो आमचो ताळो आयकता हर एका दिसा जावं सकाळीं वो प्रत्येक तरान सकाळींच्या वखदां ताका अर्घां दिता आसतना ताका खुशी जाता देवाक आनी देवाक तें मानवता देवाक एक अर्घां होगळापाचें बलिदान जाता किर्तन 50-22 वळ म्हणटा जो म्हाका अर्घां स्तुतेचें बलिदान बेडयता तो म्हाका मान दिता म्हणटा देव जो म्हाका अर्घां स्तुतेचें बलिदान बेडयता तो म्हाका मान दिता म्हणून एक घडीभर आमचे दोळे धांबया तरी एका देवाक आज मान करया तरी एका देवाक आज अर्घां होगळापाचें बलिदान बेटोवया आमी ह्या पुरबेचें गीत गावंक वेता आमच्या दैवी गायना बुकांत H9 पेज 77 आमची काळजां मनां उबारन देवाक अर्घां दिवंक आमी वेता आज तरी एका देवाक मान जावं आज ताका स्तुती जावं आज ताका अर्घां होगळापाचें बलिदान चड आनी चड आमी आज सांगाता मेळ्ळेलीं हर एकलीं देवाक वळखो तशी स्तुती करूं म्हणून आमी देवाक वळखोन ताका अर्घां होगळापाचें बलिदान बेटोवया म्हजे उपरांत येलांचे मागणें करा म्हजे उपरांत सांगा मोगाळा बापा मोगळा बापा आबा बापा आबा बापा म्हज्या रचणारा म्हज्या पोसणारा म्हज्या सांबाळणारा तूं म्हजे सवें आसाय तूं म्हजे सवेंची येताय तूं सदांच म्हजी जतन घेताय म्हाका राखताय म्हाका सांबाळताय तुका हांव अर्घां दिता तुका हांव नावाडता तुका हांव दिन वाचता तूं म्हजो देव म्हणून मोगाळ बाप म्हणून दयाळ बाप म्हणून हांव मानून घेता हांव वळखता अर्घां बापा होगळा बापा महिमा बापा स्तुती बापा हालेलुया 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 इकडे आमचे हात उबान बापाक स्तुती करया हालेलुया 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 अर्घां बापा होगळा तुका महिमा तुका स्तुती तुका वंदन तुका सांग हालेलुया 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 बापा अर्घां दावन आमी गावया आमी आयल्या वांगा बापा तुका होगळ सुंग आज आमची काळजां मनां उबार तुका नावाडूं आमी आयल्या वांगा तुका होगळसू काळजां आमची उबार तुका नावाडू आमी आयल्या वांगा तुका होगळसू बाबा तुका होगळसू काळजां आमची उबार काळजां आमची उबार नावाडू तुका नावाडू सांगता आमी म्हणया आमी आमचो मोग आनी आमचो मोग तुझे दैव मानता
Kalzantau nami munta Abba Baba Abba Baba Tuam kanditai Tuam kanditai Sukani santos Kalzantau nami munta Mogal Bapa शिजुका में रगांदिव्या शिजुका में ओळखोव्या तर एक देवाचो दुसरो जण तो आमचे खातीर मनीस जावन संवसारी आयलो आमचे खातीर जीव दिवन रगत वारोवन आमची पातकां पिडाशिडां सक्कड खान सैतानाचें बोळ मोडून आमकां सुटका सुडवण जोड दिल्लो जेजू तसो जेजू ह्या सक्रामेंतांत हजर आसा कुडीन आत्म्यान रक्तान देवपणान आसकेदें वतलें भाग तुजें आनी म्हजें देवाक ह्या सुमयाक जेजूक वळखोवचें जेजूक आमी अर्गां दिवचें अर्गां स्तुतेचें बलिदान पेटोवचें तो सोमी चडवणदार ताचे बगार दुसरो देव ना म्हणून आमची चडवण केल्लो ताचें नांव वळखोवचें देखून जेजूक वळखोवन आमी सांगाता म्हणया म्हजे प्राण सांगा मोगळा जेजू मोगळा जेजू मोगळा जेजू मोगळा जेजू तूं म्हजो सोमी तूं म्हजो सोमी चडवणदार जावन आसाय चडवणदार जावन आसाय तुवें म्हजे खातीर तुवें म्हजे खातीर तुजो जीव दिलाय तुजो जीव दिलाय तुजें रगत वारयलाय रगत वारयलाय म्हजीं पातकां म्हजी पातकां म्हजी पिडाशिडां पिडाशिडां तुवें पयस केल्याय तुवें पयस केलाय तुज्या कुडींत तुज्या कुडींत तुवें ववयल्याय वयलाय तुज्या गाया वरवीं तुज्या गाया वरवीं म्हाका गूण केलाय गुण केलाय म्हजी सुडवण केल्याय सोडून केलाय म्हाका कृपा दिल्याय कृपा दिलाय सुमयान जेजू सुमया जेजू तूं म्हजे थंय तुमचे थंय सदांच आसाय सदांच आसाय म्हज्या काळजांत तुजी येताय तुमची येताय तूं वस्ती करताय वस्ती करताय तुका हांव वर्गां दिता तुका वर्ग दिता तुका हांव नावाडता तुका हांव नावाडता तुजें नांव हांव वखणटा वखणटा तुजी स्तुती करता स्तुती करता अर्गां जेजू अर्गां जेजू होगलाम जेजू होगलाम जेजू महिमा जेजू महिमा जेजू स्तुती जेजू स्तुती जेजू तुजें नांव सदैव जावं नाव सदैव तुजें नांव वर्सिल्लें जावं वर्सिल्लें जावं हालेलुया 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 तुमचे दोन्ही हात बांद जेजू करगां दिव्या हालेलुया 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 अर्गां तुका होगलाम तुका महिमा तुका स्तुती तुका वंदन तुका तुजें नांव वर्सिल्लें जावं तुजें नांव सदैव जावं सुमया तूं आमचो देव आमचो सोमी सडवण आज आमकां सुमया परत तुजी कृपा तूं दिताय सडवण दिताय तूं आमचो मोग करताय सुमया तुज्या मोगाक सडवणेक आमी मान करता We praise you, we worship you, we adore you, Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. आमी आयल्या वांगा जेजूक नावाडूं. We are here to praise you. Lift our hearts and sing. We are here to give you the best that we can bring. We are here to praise you, Lord. We are here to praise you. Lift our hearts and sing. We are here to give you. We are here to give you the best that we can bring. The best that we can bring. And it is our love rising from our hearts. Everything within us cries, Lord Jesus, Lord Jesus, help us now to give you, help us now to give you pleasure and delight.
listen and will. Let's say, I love you, Lord. पवित्र आत्म्याक आमी अर्घां दिवया. बापा सो आनी पुता सो एकवट तो बापा आनी पुता हांव निपसून सो पवित्र आत्मो आज तो सो पवित्र आत्मो आमचे थंय जियेता, आमचे थंय वस्ती करता. मजतदार देव आमचो जावन सदां काळ आसता तो पवित्र आत्मो. त्या पवित्र आत्म्याच्या मोगान बरोवन त्या पवित्र आत्म्याक आज वळखून जे कितें तो जावन आसा आमकां, जे कितें तो आमचे थंय करता तें सगळें वळखून ताका आमी अर्घां दिवया. अर्घां सुद्दां बलिदान पेटोवया. म्हजे प्राण सांगा. मोगळा पवित्र आत्म्या, मोगळा पवित्र आत्म्या, मजतदारा देवा, मजतदारा देवा, पाराक्लिता, पाराक्लिता, तूं म्हजे सवें, तूं म्हजे सवें जियेताय, जियेताय, म्हज्या तेंपलांत तेंपलांत वस्ती करताय, वस्ती करताय, बिडार करताय. करताय. म्हाका तुज्या देण्यांनी फळांनी भरताय. तूं सदां काळ म्हजे सवें आसाय. मोगळा आत्म्या, तुज्या कृपेन, तुज्या बोळान, तुज्या मोगान म्हाका भरताय. म्हाका मागोंक शिकयताय. म्हाका स्तुती करूंक फावो करताय. मोगळा पवित्र आत्म्या, तुका हांव वळखता, तुका हांव दिन वाजता. म्हजे सवें सदां काळ आसाय म्हणून हांव पातयेता. अर्घां तुका, होगळाप तुका, महिमा तुका, स्तुती तुका, वंदन तुका. हालेलुया, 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 हालेलुया. आमचे दोन्ही हात उबारी हांव पवित्र आत्म्याक आमी निरंतर अर्घां दिवया. हालेलुया, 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 हालेलुया. अर्घां तुका पवित्र आत्म्या, होगळाप तुका, महिमा तुका, स्तुती तुका, वंदन तुका. आमचे थंय सदां काळ आसचें, वस्ती करचें आमकां. उजवाड दिवचें, कृपेन भरचें, तुज्या देण्यांनी फळांनी भरचें. आमकां शिक्षीत करचें, जायशी जानवाय, जायशी करपारी एका दिसांनी एका वेळार दिवची. तुका साव मान, तुका साव महिमा. हालेलुया, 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 हालेलुया. आमी आयल्या वांगा तुका वर्णुच्या पवित्र आत्म्या. आमी आयल्या वांगा तुका वर्णुच्या काळजा आमची ओबार तुका नावाडच्या. आमी आयल्या वांगा, आमी आयल्या वांगा तुका वर्णुच्या, तुका वर्णुच्या काळजा आमची ओबार तुका नावाडच्या, तुका नावाडच्या. सांगात आमी म्हणया. आनी आमचो मोग, आनी आमचो मोग तुजे दैव माळटा. काळजांत हांव आमी म्हणटा पवित्र आत्म्या. तूं आमकां दिताय, तूं आमकां दिताय सुखानी संतोष, सुखानी संतोष. काळजांत हांव आमी म्हणटा पोगाळ आत्म्या. काळजांत हांव आमी म्हणटा, काळजांत हांव आमी म्हणटा मोगाळ बापा, मोगाळ बापा. काळजांत हांव आमी म्हणटा, काळजांत हांव आमी म्हणटा
Mogal Jesu. Mogal Jesu. Kalsan tao namin muntam. Kalsan tao namin muntam. Pavitratmya. Pwede magalbaw na ni Bayi Nino. Ikili ba ramchi dole dampia. Kitla purbay so dev amso. Bapu putani pavitratmo. Kitli datus kayam kan takar gandhi unche madar. Takar gandhi unche kitlem bore. Tachi stuti karchi kitlem subita. Asaka mer gandhili. Ya bovortya desa. Asaka man kartasana. Takami nirantari. Argandhi un arga hurgla pachim balidan badele. Ramagaran Shemputra Vaswarat Sudha Vivol Devachmutaram Kam Manta Sangta Zankan Deva Sot Mo Solon Varta Tindeva Chimburge Kidak Tumka Mirlalot Mo Tumchadlia Gulam Panacha Biaburit Jivana Tumka One Pavena Magar To Tumka Deva Chimburgin Karta आणि आपल्या बोळान देवाक आब्बा म्हणजे बापा म्हणून आमी उलो मारिशें करता. देवासोत्मो आमकां देवाचीं भुरगीं करता. एक घडी बोर आमच्या दोळे धांपून मागया. तोत्मो देवान आमकां दिला. तरी एक देवान फावो केल्लो आनी त्या आत्म्या सवय आत्म्या थंय त्या आत्म्या मुखांतर आमकां आज देवा थंय संबंद आसा. मागया ह्या घडये आज भोव पवित्र त्रिंदादेक आमी मान करता आसतना त्याच पवित्र आत्म्यातय आमी बरोवन त्या पवित्र आत्म्यातय आमी जियोंक चड आनी चड ताचीं भुरगीं जावन त्या देवाक आमी चड आनी चड वळखोंक आनी त्या देवातय आमी संतोश पावोंक आमचें जिवीत आमी करसूंक तो देव आमकां कृपा दी म्हणून ह्या घडये आमी मागया पवित्र आत्म्या आशे येवन तान येवन आमी मागया जेजून म्हणा कोणी तान येला जाल्यार तूं म्हजी जशी ये आनी पियो जो कोण म्हाका सत मानता ताच्या काळजांत तान वाळट्या उदकाच्यो झऱ्यो माळटात. जो कोण म्हाका सत मानता ताच्या काळजांत तान वाळट्या उदकाच्यो झऱ्यो माळटात. आमी मागया पवित्र आत्म्याक आमचें तें ताची कृपा सडो आनी वाडो म्हणून ताणें दिल्लें देण्याचें खेंड चड आनी चड जळो म्हणून आमचो भावार्थ चड आनी चड घट जावन जिवो जावं म्हणून हें पवित्र आत्म्याचें आमी एक गीत गायता ह्या घडये नवेंच गीत अपुरबायेचें गीत आमी मागया त्या पवित्र आत्म्याक आपोवया आमच्या काळजांत आमच्या मनांत आमच्या जिणयेंत कित्याक पवित्र आत्म्या विना आमी कितेंच करूंक शकना. तो पवित्र आत्मा आमकां चलोवन व्हेल्यार आमी सक्कड करता. तो पवित्र आत्मा आमकां देवाचीं भुरगीं करचो. पवित्र आत्मा मात्र आमकां देवाची वळख दिता. तोच आमकां सगळें शिकयता. देखून त्या पवित्र आत्म्याक आमी एक घडी आमी मागून आमचे दोनूय हात आमी वयर करया उबारया. ह्या सक्रामेंतांत हजारांचो तो देव आमकां पवित्र आत्मा दिल्लो तो देव आमी जेन्ना जेन्ना सांगाता मेळटा आनी मागता परत ताच्या कृपेन आमकां नव्यान भरचो. ते कृपा चड आनी चड आमचें तें वाडाशी करचो आनी वाडाशी करचो देव. दोनी हात उबारया आमचे सक्रामेंता कशें आनी त्या पवित्र आत्म्याची कृपा आमचे थंय मातनी आमच्या कुटुंबा खातीर आमच्या मोगाच्या मनशां खातीर आमच्या समस्यां खातीर आमच्या मेसावां खातीर आमच्या दिसपडत्या जिविताचेर आमच्या कामांचेर आमच्या चिन्नांचेर सोबदांचेर आमच्या करण्यांचेर खंय खंय ताची कृपा गरज आसा थंय थंय आमी मागून घेवया. दोनूय हात आमचे उबारया. हात उबारता आसतना आमची मनां काळजां उबारया आनी ताची सवय आमची दिश्ट सुमयाचेर आमी घालया भावार्थाची. पवित्र आत्मा येव. पवित्र आत्मा आसा तो आमकां कृपेन बरो म्हणून एका मनान काळजान आमी मागया स्तुती करया. हालेलुया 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 हालेलुया. हे पवित्र
तुझ्या उच्चारांना मोगांवर कृपे सरळीसर तुझ्या देण्याने We praise you, we thank you, Lord. Come, Holy Spirit. आमचे मना काळजा आमचे शेवेत सगळे तुझ्या उच्चान पवित्र कर. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. आमचे कुटुंब आमच्या मोगाच्या तुझ्या मोगांवर कृपेवर देण्याने वर. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. सर वाईट दाम सर मनपसंद सुडकाल. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. सगळं काय आमकां आदार दे. मागणे करून कृपा दे. तुका नावाडूंक आमकां फावो कर. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. तळी पिटून आमी गावया पवित्र आत्म्या म्हज्या काळजांत ये, म्हज्या मनांत ये, म्हज्या जिणेंत ये. तळी पिटून संतोषान आमी गावया. पवित्र आत्म्या काळजान म्हज्या तूं ये. पवित्र आत्म्या काळजान म्हज्या तूं ये. म्हज्या काळजांत ये आनी म्हाका तुंबर तुज्या फळान आनी देण्यान. म्हज्या काळजांत ये आनी म्हाका तुंबर तुज्या फळान आनी देण्यान. ये पवित्र आत्म्या तुज्या उज्यान म्हाका तुंबर. ये पवित्र आत्म्या तुज्या उज्यान म्हाका तुंबर. तळी पिटून निरंतर ही पवित्र आत्म्याक आश्रय ताणे ताची कृपा मागोवन पवित्र आत्म्या मोनान म्हज्या तूं ये. पवित्र आत्म्या मोनान म्हज्या तूं ये. म्हज्या मोनांत ये आनी म्हाका लाभय तुजी देवभक्त आनी भिरांत. म्हज्या मोनांत ये आनी म्हाका लाभय तुजी देवभक्त आनी भिरांत. ये पवित्र आत्म्या तुज्या मोगान म्हाका तुंबर. ये पवित्र आत्म्या तुज्या मोगान म्हाका तुंबर. ये पवित्र आत्म्या तुज्या मोगान बरोवन तुज्या उच्चान बरोवन कृपेन बरोवन घे. तुज्या भावार्थाची काळजा मना तूं अभिषेक कर. ह्या संवसाराचें रूप तूं नवें कर. जणशे खातीर आज आमी मागता तांकां पवित्र कर. सुडका दी सोडवून दी. आमची कुटुंबां तूं नव्यान रचन कर. आमची मोना काळजां तूं नव्यान रुपीत कर रचित कर. सुम्या काम होली स्पिरिट ये पवित्र आत्म्या. पवित्र आत्म्या जिणेन म्हज्या तूं ये. पवित्र आत्म्या जिणेन म्हज्या तूं ये. म्हज्या जिणेंत ये आनी म्हाका तूं दी तुजी जाणवाय आनी गिन्यान. म्हज्या जिणेंत ये आनी म्हाका तूं दी तुजी जाणवाय आनी गिन्यान. ये पवित्र आत्म्या तुजे शांतीन म्हाका तुंबर. ये पवित्र आत्म्या तुजे शांतीन म्हाका तुंबर. ये पवित्र आत्म्या तुज्या उज्यान म्हाका तुंबर. ये पवित्र आत्म्या तुज्या उज्यान
तुझ्या उजान म्हाका तूं भर हे पवित्र आत्म्या तुझ्या मोगान म्हाका तूं भर हे पवित्र आत्म्या तुझ्या मोगान म्हाका तूं भर हे पवित्र आत्म्या तुझे शांतीन म्हाका तूं भर हे पवित्र आत्म्या तुझे शांतीन म्हाका तूं भर ये तू पवित्र आत्म्या ये तू पवित्र आत्म्या ये तू पवित्र आत्म्या ये तू पवित्र आत्म्या Mateus Evangeलावस 20:8 19:20 आयच्या दिसा पवित्र त्रिंदादेक आमी मान करतना फेस्त आचरण करतना हें वसाप आमकां वाचूंक मेळटा पूण हांवें खाली 2 वळी काडल्यात Matthew chapter 28 19 and 20 देखून वसा आनी सुमेस्त परजांचे शिस्त करा बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवें तांकां पवित्र स्नान दिया आनी हांवें तुमकां दिल्ल्यो आज्ञा पाळूंकू तांकां शिकया आनी हांव सदांकाल संवसाराच्या अखेर पर्यंत तुमचे संगत आसतलो म्हणून उगडास दवरा होय मगाळ भावना आनी भयणीनो भोव थोडीं उतरां आमी वाचलीं 2 सुवाळी त्रिएक देव पवित्र त्रिंदाद ताचें फेस्त आमी आचरण करता आसतना वर्तो संतोस आनी दादोसकाय आमकां आनी हांगासर ह्या 2 वळीन आमकां 2 संगती कळी जातात एक आज्ञा आनी एक बसावणी वन इज अ कमांड द अदर वन इज अ प्रॉमिस एक आज्ञा पवित्र देव त्रिएक देव आमकां दिता आनी एक बसावणी त्या आज्ञा सवय आमकां मेळटा आनी ती आज्ञा कितें बसावणी कितें आज भगवंत त्रिंदाद विशयांत आमकां सकड कळीतना सागोस्तीन म्हणटा जर देवा विशयांत आमकां संपूर्ण तरान जाणा जावंक जाता तर तो देव जावन उरना देवा विशयांत आमी संपूर्ण तरान जाणा जावंक जायना पूण देव सो आमकां उगडापें करता ताचे विशयांत देखून देवा विशयांत एक देवा विशयांत आमी तर्क करूंक जायना म्हणटात भगवंत त्रिंदाद एक समस्या न्हय होली ट्रिनिटी इज नॉट अ प्रॉब्लम टू बी सॉल्वड बगार भगवंत त्रिंदाद एक मिस्तेर आमचो देव एक मिस्तेर एक देव ते एक सन इट इज अ मिस्ट्री टू बी लिव्ड हो एक मिस्तेर हांवें आनी तुवें जी जाल्लो आनी मिस्तेर कसलो आमी जाणां एक घडी आमच्या जिविताचेर ख्रिस्ती जिविताचेर आमी नदर घाली तर आमी भगवंत त्रिंदाद थंय जियेता आमचें सगळें जिवीत भगवंत त्रिंदाद थंय रोंबोवन गेलां कित्याक ख्रिस्ती जिवीत सुरू जाता भगवंत त्रिंदाद सवय पवित्र स्नानान आमकां पवित्र स्नान दिल्लें बापाचें आनी पुताचें आनी पवित्र आत्म्याचें नांवी त्रिएक देवाच्या नांवान पवित्र स्नान मेळ्ळें आनी उपरांत आमची एक मागणी दिसपड ते आमी पळया बापाचे आनी पुताचे पवित्र आत्म्याचे नांवे आमी सुरू करता हर एक ल्हान वा व्हड मागणें जे कितें आमी करता सगळें त्रिएक देवाच्या नांवान करता जावं पुरो आमी खाता पियेता जेवता पैनाक वेता आमी न्हिदता आमी उठता हर एका घडये पवित्र त्रिंदादेचो उडास आमकां आसा जाय भगवंत त्रिंदाद आमच्या जिवितांत रोंबोवन वचा जाय आनी तेच भगवंत त्रिंदादेक आमी मान करता महिमा बापाक म्हणटा आसतना महिमा बापाक पुताक आनी पवित्र आत्म्या बावडताची उसारणी करतना सत्मानता म्हणटना भगवंत त्रिंदादें आमचो बावडता आमी उसारता आनी एवखरिस्त भगवंत त्रिंदादेचो सुरू जाता थंयसर भगवंत त्रिंदाद आमकां नामान करता
कोरिंथांच्या दुसऱ्या पत्रांत 13 ओळ तोच उतर आमकां हर एका मिसान मेळटा. आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोय आसूं म्हणून. देखून भगवंत त्रिंदा देदे सांत पावल म्हणटा Acts chapter 17:28 तो म्हणटा आमी ताचे थंय जियेतांव, भोंवतांव आनी आसांव. भगवंत त्रिंदा देदे आमी जियेतांव, भोंवतांव आनी आसांव. We live, we move, we have our being in God. आमचें जिवीतच भगवंत त्रिंदा देदे लिपोवन आसा. देखून आज आमी संतोश पावया. भगवंत त्रिंदा देक आमी आज मान करतना हो वेळ ताचे सुवें करतना आमी देवाक अर्गां दिवया. कित्याक भगवंत त्रिंदा देदे आमी आसांव, ताचे ते आमचो एकवट आसा, आमचो बावर्थ आसा म्हणून समजोन. आनी ती आज्ञा आनी ती बसावणी, आज्ञा कितें? आज्ञा जावन आसा वोसा आनी पवित्र स्नान दिया. होच भगवंत त्रिंदा देदे आमी आसांव. हो भगवंत त्रिंदा आमी हेरांक दिवचें, सांगचें देवा विशयें, शिकोवचें. आनी अशें देवा विशयेंत आमी कितेंय करता आसतना सांगतना ती आज्ञा मातनी देवाची बसावणी आसा. कित्याक ताणें बसयलां हांव सदां काळ संवसाराच्या अखेर पर्यंत तुमचे सांगत आसा. देवा खातीर आमी गालें करता, त्या दाडा देव आमचे सुवें आसा. जेन्ना आमी देवा खातीर कितेंय करता, गॉड इज विथ अस. तो बसयलेलो देव विश्वासी आनी आमचे सुवें आसा. देखून मोगाळ भवन भयणा आमी दोळे धांपया ह्या घडये मागया. आज स्त्री एक देवा ते आमचो वेळ आमी करचीत आसतना आज आमी मागोंक जाय. आज देवाक अर्गां दिता आसतना त्रिएक देवाच्या एकवटा खातीर, त्रिएक देवा खातीर, ताचे थंय आमी जियेता म्हणून संतोश भोवतना, उल्हास भोवता आसतना आज ह्या घडये आमचें समर्पण आमी करया त्रिएक देवाक, बापाक, पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. तस देवान आमकां बसयलां जंय दोग वा एक म्हजें नांवें हजार आसात थंय हांव आसा. ताणें मागिल्लें आमकां दिता म्हूण बसयलां. हर एक बसावण्यो आमच्यो आमी उडासा कडेन ह्या घडये त्रिएक देवान आमकां दिल्ल्यो बसावण्यो आमच्या मतीक हाडया आनी बावळतान आमी मागया. त्या त्रिएक देवाक आमचें समर्पण करया. बापाक, पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जें कितें आमी भेटयता वास आनी ह्याच्या ह्या पवित्र दिसा, ह्या बागी वर्त्या त्रिंदादेच्या फेस्ता दिसा तो त्रिएक देव सगळें मानून घेता, आमकां आयकता. कित्याक तो आमचो देव बाप, आमी ताचीं भुरगीं जावन आसा. ताच्या भुरग्यांनी मागिल्लें तो खंडीत दिता. भावार्थान आमी मागता आसतना देखून संपूर्ण तरान आमकां समर्पण करून आमी मागया. हें करतना आमी गयता आसतना आमचें समर्पण आमी करया. दैवी गायना बुकांत I-29 पेज 124, I-29 पेज 124. तुमकां साथ जाल्यार दिंबी घाला. त्रिएक देवाक थंय भावार्थान मागा. आज ह्या संवसारार आयिल्लें खर्ग आनी सक्कड सुम्याक भेटोवया. कितलींशींच जाणां आज कश्टून आसात. कोविड-19 पिडे निमती आस्पत्रांनी, घरांनी थोडीं जाणां अंतरल्यान. जायते जाणांक आज कितें करचें म्हणलें कळना. ते दिसभर जाल्यान, कंगाल जाल्यान, तांच्या मोगाचें तांणी होगडायल्यान. पूण त्रिएक देव सगळें सांबाळटा, तो राखता. देखून ताचे थंय आमचो भावार्थ आसूं, ताचे थंय आमची दिश्ट आमी घालया. ताच्या मोगाचेर, ताच्या हर एका बसावण्यांचेर, ताचे थंय आमकां आजच्या एकवटाचेर आज आमी सगळीं संगतां मेळोन मागया परत एक बोटी. अख्या संवसारा खातीर, आमच्या देशा खातीर, आमच्या पवित्र सभे खातीर, आमच्या कुटुंबा खातीर, आमच्या मोगाच्या मनशां खातीर, कोणें आमचे कडेन मागोवंक सांगलां सगळ्यां खातीर आमी मागया आनी म्हणया वर्त्या तुज्या काकुळतीन बापा जीव म्हाका दिलोय, म्हाका सांबाळून व्हेलोय. तुका अर्गां, तुका होगळा, तुका स्तुती बापा. वर्त्या तुज्या काकुळतीन बापा जीव म्हाका दिलोय. वर्त्या त्या तुज्या मोगान बापा सांबाळ म्हाका वेलोय.
काताऊं सुड़का दिऊं मोरणाताऊं जीवित दिऊं मोगान माका वेंगलो अर्गान तुका होगळाप तुका स्तुती तुका बाबा अर्गान तुका होगळाप तुका स्तुती तुका बाबा हालेलुया म्हणया हालेलुया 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 बाबा हालेलुया म्हणया हालेलुया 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 मागे आम्ही मगाळ भावना बहिणो देवान आमकां सांगला वेळापसो ग्रंथवस्वरती न 22वी ओळ सर्वस्परसो विश्वासी मोग केदींस सोंपना ताचे काकुळतीक अंत ना तरी एक देव आमचो मोग करचो आमची दया करचो तो आपल्या एकल्यास पुताक आमचे खातीर ओपून दिल्लो सांबावल आमकां म्हणटा तशा पुता बराबर आमकां खड दिता आनी कितेंच आमकां ताच्या मोगान दान मेकळी करूंक सकना आमचे खातीर जीव दिल्लो रगत वरयल्लो पातकां पिडा शिडा सैतानाच्या गुलामपणांतले आमकां सुटका दिल्लो तो मागे ह्या घडये आमचें समर्पण आमी करतना सर पिडेस भाव भयणींक समर्पण करतना बंदेंत आसलेल्यांक आमी भेटोवया कैद्यांक आमी भेटोवया अनाथांक एकसुऱ्यांक निराश जाल्ल्यांक सलवल्लीं कोणी आसा सलवल्ल्यान म्हण तांकां बगता परवसो सांडून निराशेन बुडलेलीं कंगाल जाल्लीं जीवघात करूंक आशेता बार जाणां ते सगळें पयस वचो म्हणून जेजूच्या नांवान ती जीवघाताची चिन्नां पयस वचो जेजूच्या नांवान तांकां बरी भलायकी मेळो मदीक शांती समाधान मेळो जेजून म्हळें हांव तुमकां समाधान दितां संवसार तुमकां सगळें समाधान दिना हांव तुमकां दिता म्हणा समाधाना खातीर मागया आमी आमच्या कुटुंबांनी समाधान शांती रास करूं म्हणून आमच्या एका संगतींनी प्रत्येक दिनान आमच्या संबंधांत देवा थंय आमकां कसो संबंध आसा पयल्या थंय आसा जावंक पयल्या मोग करूंक रांग बगसूंक कोणें आमकां दुखयलां तांकां बगसूंक कोणें आमची निंदा केल्या तांकां बगसूंक कोण आमकां कीळ करतात आमकां अपमान करतात आमकां आमची निंदा करतात तांचे खातीर मागया आमी कोणी ती जावं आमचीं मनशां वाहेरां कितेंय आमकां केलां दुखयलां आमची मनां काळजां तें सगळें दूख सुमयाक समर्पण करया जेजूच्या नांवान आमी मागया ताच्या रक्तान तो आमकां धुवन नितळ करता सुमया तुज्या रक्तान म्हाका धुवन नितळ कर म्हजें मन म्हजें काळीज म्हजें दूख तूं बसून काड तुज्या नांवान हांव बक्षितां तुज्या नांवान हांव बगसलें मागता आमी कोणाय की दुखयलां तर आमच्या उतरांनी चिन्नान करण्यांनी सुमयाच्या नांवान बगसलें मागया ह्या घडये त्या सुमयाची सुटका सोडून आमकां भोवून तरान मेळो सांचे खातीर आमी मागता हांव तांकांय मेळो तो सुमी सखड जावन आसा सखड करता ताका आमचें समर्पण करून आमी मागया वी प्रे वर्त्या तुज्या त्यागान जेजू खुर्सार बली जालोय आमोलीक रगत तुजें वारो पातकां म्हजीं धुली वास तुजें खान जावन दिवन रगतें पियेवंक दिवन नव्या जिवान भरलोय वंदन तुका जय जय तुका प्रणाम तुका मोगाळ जेजू वंदन तुका
वंदन तुका जय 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 तुका प्रणाम तुका मोगाळ जेसू आमचे दोन्ही हात बांध हालेलुया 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 मागे आम्ही आमचे दोन्ही हात आमच्या काळजाचेर दवरून पवित्र आत्म्याक आमचे समर्पण करया बापा आनी पुता सवयने बुजोवन सुद्दां पवित्र आत्मो तांचे एक व्हडा सदांच आसो तो मोग जावन आसा तोच पवित्र आत्मा आमचे थंय वस्ती करता आज देवा थंय संबंध आमकां आत्म्या मुखांतर आसा आमचे थंय वस्ती करच्या पवित्र आत्म्या मुखांतर तर आमी मागया पवित्र आत्म्याचें धैर्य बळ कृपा पवित्र आत्म्यान आमी सदांनी चड बरोवन पवित्र आमी जावच्या आमची मनां काळजां सक्कड नितळ जावच्या संवसाराक संवसारी संगतीक आमी पाठ करून संवसारी कुशलायक लब्ध नासतना देवाचो मोग आमी सदांनी चड करूंक देवाक पयलें स्थान दिवंक ह्या कश्टांच्या काळार आमी कंगाल निराश जायनासतना वावरतान आनी की सदांनी चड बरोवन मुखार वचूं धैर्यान कृपेन आमी बरोवंक तेंच धैर्य आनी कृपा हेरांक आमी दिवंक त्याच धैर्यान कृपेन आमी मागोवंक आमी कृपा मागया देवा कडेन आनी जांकां पवित्र आत्म्याची कृपेची गरज आसा तांचो उडास कडेन प्रत्येक तरान कोणीय आमच्या मोगाची वा कोणूय आमचे कडेन मागोवंक सांगलां आसा दैवीक लोरी मंदिरान साहित्य त्या समायल्यान दिसपड ते आमकां सबार जाणां फोन कर इमेला मुखांतर मागा फादर म्हणून सांगता तांच्या मोगाची ती आज मरणाच्या रिस्केर आसात कोविड-19 पिडा विस्तारून सगळा संवसार भर आमच्या देशान आमच्या गांवांत भोवार एक भियाचें वातावरण आसा केलां बेन पयस जावं म्हणून मागया देवान आमकां म्हणा आमकां देवान आमकां भियोंक करता तो आत्मो दिवंक ना बगार आमकां मोगाळस बळवंत आनी स्वनियंत्रीत करता तो आत्मो दिला मागया पवित्र आत्म्या सगळ्यांचेर ते कृपा चड आनी चड आज तुमी वळयत आसा या ताच्या फेस्ता दिसा भगवंत त्रिंदादीक आमी मान करनासतना आज तो वळयता मोगाळ भावांनी आमचे थंय वळोवन आसा ह्या घडये आमच्या कुटुंबांनी तो वळोवन आसा आमच्या घरांनी आमच्या जाग्यांनी वळोवन आसा आमी स्विकार करया जशें जेजून म्हळें घेया पवित्र आत्म्याक म्हणून सांग तांचेर स्वास सोडलो आज जेजू तसो स्वास तेच कृपा आमचे थंय वळयता आमी भावर्थान स्विकार करया आमचे थंय आमच्या कुटुंबांनी आमच्या जाग्यांनी आमच्या रियेक अस्कतकायेंत आमच्या रियेक संकश्टांनी कोणाक काम ना कामा खातीर आमी मागया कोणाक फुडाराची कंद आसा तो फुडाराची कंद पयस वचून जेजू तांचो फुडार आशिर्वादीत करूं पवित्र आत्म्या मुखांतर कृपेन तांकां बरोवं म्हणून धैर्यान बरोवं भावर्थान बरोवं सक्कड सुम्याक समर्पण कर आमी म्हणया नव्या धैर्यान बच्चाक म्हाका सर्गींत हांव देवून आयलोय पवित्र आत्म्या काम होली स्पिरिट नव्या धैर्यान भरच्याक म्हाका सर्गींत हांव देवून आयलोय तुज्या त्या दैवीक जानवाये जिवीत मुझे भरले संवसारांत हांव मेकळो कन सर्गींचे रासाकून चिनयेक शेवट दिलोय नमान तुका प्रणिपात तुका मान तुका पवित्र आत्म्या नमान तुका नमान तुका प्रणिपात तुका मान तुका पवित्र आत्म्या हालेलुया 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 हालेलुया
Hallelujah, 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 जुनी हाथ बारियां स्तुति करें आणि माग्या हालेलुया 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 समया रिगान तुका उगलाम तुका महिमा तुका साव आमका कृपेन भरलेल्या आमका आज आशीर्वादित केल्या आमका सर पिडेश्वर दान सुटका दिल्या कंदे बेसरायन निवारलेल्या. We pray, Lord, in the name of Jesus, bless us, heal us and sanctify. Sanctify sumya amchi kutma amchi ranasage amchi mogacha amso desh sumya amso raj saglo amso samsar vivid rashtra hari eka pudare antu आशीर्वादित कर कृपेन बोल तुझ्या देण्याने बोलाने आमची पवित्र सभा आमच्या हरी एका पवित्र सभेच्या वडिलां सर्वोंगी सवकसायदी जायशे धैर्य बळ कृपा देवी प्रे हालेलुया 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 हालेलुया. आज आमच्याकडे कोणी मागोंग संघा मागता मन बसायला हरी एक लंगा आशीर्वादित कर तुझ्या मगान कृपेन बरस तू देव जावन आसा तुका साथ म्हणलें की तेंच नांव वी प्रे. Lord bless us, heal us, sanctify. सगळ्या पृथ्वीचे रूप तू नवें कर हे कोरोनाक म्हणलें खर्ग सुम्या बेगीन निवार तुझे रासी तुझी खुशी चारी साम सुम्या हालेलुया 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 हालेलुया. जेजूच्या नावान आमकां आशीर्वादित कर सुटका दी हालेलुया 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 लॉर्ड. थँक यू जीसस, प्रेज यू लॉर्ड. हे घडी बोर आमी आमचे समर्पण केलां आमी ह्या घडये समर्पया कधी तर आमचे मंदिर दैवी ग्लोरीतीर मंदिर आनी शुभ अर्थ प्रसार करचे हर एका मंदिरांक हर एका यासकांक बाबा भयणींक तशेंच आमी माग्या ह्या दिसांनी कोण अंतरल्यान तांचे खातीर सबार यासाक धर्मीक भाव भयणी संगी सबार जाणां लायिकां विविध धर्माची जायतीं जाणां बली जाल्यांत ह्या कोरोना म्हणल्या पिडेक देखून तांचे खातीर आमी माग्या ससनाचो विशय तांचे खातीर आमी मागता आसतना आनी कोणाचो आमकां उडास जाता तांचे खातीर आमी आज मागोंक जाय मागता म्हूण बसायलां तांचे खातीर आमी मागया चक्कड समर्पण करया प्रतीक देवी ग्लोरीत मंदिराक आश्रय आसाक हर एका बाब भयणीक आमकां कुमोकादार दिवची मागण्या मुखांतर तशेंच आर्थीक रितीन हो जागो हें मंदीर सगळें तुमी पवित्र करूं म्हणून ताच्या पिता जेजूच्या अमोली रक्तान आमकां धुवन नितळ करून ताचें संरक्षण आमकां दिव म्हणून पवित्रत्म्यान चड चड आमी भरोवन एका मनान काळजान आमी एमेसांव करूंक सुम्यान आमकां दिल्लें सुमी आमकां कृपा दिव म्हणून आमी मागया चोर गरजो सर आमची तेसांव भेटोवन सुम्याचे आशिर्वाद घेवंक आमकां तयार करया निमाणे कंथर आमी गवया येद्या व्हडा सक्रामेंताक सस्तांग नमान करया. येद्या व्हडा सक्रामेंताक सस्तांग नमान करूया पूर्विल्या त्या रूपा बदला नव्यो रीती आधारिया सोलवोन वेचास्कत विश्व्याम भावार्थाचे बोळ दिव्या जशे बापा तशेंच पुता उल्हासानी स्तुती जावं पदवी महिमा सस्ना सस्ना एका ताळ्यान हरसिता तुका दोगांच्या स्पिरिता समस